Deus ajuda a Santa. आम्ही पाकी असले आहेत ना, ख्रिस्त आमच्या खातीर मेलो आणि देव आमचो कितलो मोग करता म्हणून ताणें आमकां दाखोवलें. While we were ungodly, when we were enemies, आम्ही वैरी जावन आसल्या, पण देवाची कृपा ती अगम्य, ती कृपा ती विशेष. ताणें आमची वयर दाखयली आणि आज हांव देवाच्या मुखार रावला की देवाची ती दया जावन आसा आमच्या वयर. आज हांव आराधना करता जाल्यार ताची दया, ती दया आमच्या मुखार आसा घेवच्या मोगाच्या. The more we receive the grace from Him, we worship Him freely. आणि त्या कृपेची गुणगान तेवढे पावन स्वामी आमकां दिवंक ह्या वेळार देवाचो मोग आमकां हर एकल्यानी प्रकट जावं दी. नवे सृश्टीन ताची काकूळ नवे सृश्टीन आमकां ती प्रकट जावं दी. ते बरेपण विशीं आमी गाजयत आसतना, जेजूच्या नांवाचें आमी व्हड विकत उलयत आसतना आमच्या काळजांत थंय संतोश भरून येवं पळय तुमच्या बोर्डार मारी. ती कृपा त्यागेर जावं ना, ती दिसान दीस ती नवी. एवरी डे इट्स न्यू. आयच्या दिसा ती नवी जावन आसा. आनी आमच्या बाबा लागीं वी कॅन मेक रिक्वेस्ट टू हिम. आमकां इसर येत आमच्या काळजांत आज एन्झायटी आसा की, ह्या वरी आसा की, गोंदळ घुसपड आसा की, तर आमच्या देवा लागीं मुखार येवंक इसर येत. वी कॅन मेक रिक्वेस्ट टू हिम. He is a good God. The God who answers our prayers. आमच्या मागणेचो जाप दिता. आयच्या दिसा तो आमच्या आराधनाच घेता मोगाची. Let us come to Him boldly. धैर्यान हाजे समोर आमी या हाज्या मुखार. उक्त्या मना समया मुखार आमी रावया. With unveiled face to behold His beauty. तर दया आमी ध्यान करूया. ताची आमी आराधना करूया. जेजूचे नांव महिमेवर करूया ह्या जाग्यार. Yeah.
Gesù Cristo zala muझे को माकर चीज बिना था Gesù Cristo zala muझे को माकर चीज बिना था From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. I love you, Lord. I love you, Lord. For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful.
your word. You have led me through the fire in darkest night. You are close like no other. I know you like a father. I know you like a friend. I have lived in the goodness of
Cristo budzięty to praktyka.
तो उजवाड आमच्या काळजात आसा, तो प्रकाश आमच्या काळजात आसा. ह्या कडेन आमी पडलें तुमचे सगळें जेसू क्रिस्त सकाळचें ताणें प्रकाशचें तें फादर सुपरातो. Christ in me is the hope of glory. Tu prakasta Father suprato
जाता हूँ तो कम याद ना लेता हूँ what manner of love you have poured on us che dovuto molto while we were yet sinners while we were ungodly while we were zanas tam chui molto che आमचे बरे कॉन्फिडेंट नासो जर आमी बरे कितें पळयता आमचे तें it's because of you Jesus because of you all that we are जे कितें आमी आसा Jesus तुजे बरे फादर जावंस we dare not trust in any of our works Lord in any of our goodness but it is your goodness in our lives तुझे बरे पावन आमच्या जिवीतांत हा संस्कार दान केले जिथे कृपेवर आमच्या असलेल्या वसते तो कृपेचो सागो आमचे वयर कृपेचे मोड आमचे वयर हरे हरे and we receive it आमी घेता आमच्या हर एका दिसा हर एका दिसा हर एका घडये without you we are nothing Jesus, to Zalai Majambo, and we trust in your name, Jesus, we give you glory. Because now this so go, because now this so manimas. Emmanuel, but now to peace, channel. Hallelujah. देवाची सन्निधी विशेष करून आम्ही करत आसा we are in his presence. God is ministering to us. सेवा दिवन आसा बस आमी ताका त्या सेवा दिता आमी we minister unto the Lord. Worship, thanksgiving. देवाक आमी निरंतर सेवा दिवन आसता आणि देव कंटिन्युअस आमकां ताची सेवा दिवन आसता. Joy unspeakable. Was well in Sikha. What was 1 Peter 1:9 it says, you will serve him with joy unspeakable or inexplainable. Having not seen you love, though now you do not see him, yet believing you rejoice with joy inexpressible and full of glory. Devachi Sarva. With a great joy and worship. God is a God of joy. So always say God's people must be joyful. Please smile at one another. Economically smile. देवाची प्रसन्न असलो असो संतोषाने express करून जाय. I always say God doesn't like long faces. What's that long face? 6 o'clock face. God does not like. Which face God likes? 3:45. Okay, God is a God of joy and peace, love, mercy. From the beginning, आज आम्ही पळयले देवाची कृपा कशी ताणें आमचे वयर वतली आनी त्या कृपेवर बी आमी आज हांगासर आसा. आमचो संदेश कृपेविशीं ते ह्या वर्सां स्टार्ट जाला. पयल्या कृपेविशीं ती आमी पळोवन आसा अज्ञान देव ह्या वर्सां आमकां चलोवन आसा विशेश करून. Because our life is in the spirit, आत्म्यातल्या आमकां जीवन साथ. Those who do not have the Spirit of Christ, he is not his. कोणाते क्रिस्त आत्मनांगे तो क्रिस्त नहीं. There is no life without Spirit. Also Spirit born again. The life that is come into our spirit and the Holy Spirit and our spirit. देवाचो कोई आत्मा आमचो आत्मा एक समान आमी आसा. So या जिवितांत आमी आसता आसतना
देवाची कृपा आमकां हें साद केलां आमचें देवान पळयता बायबलान जो प्रारंभ जावन एंड म्हणसर देवाची कृपा वळची आमी पळयता गॉड इज अ गॉड ऑफ ग्रेस व्हॉट डज दॅट मीन ताचे म्हळ्यार देव दिता गॉड रीचेस आउट टू हिज पीपल देवान आदामाक आनी एवाक सृश्टी केलें ब्लेस केलें सांगिल्लें तुमी केदाळा सूख करता तर तुमी मरून वयतले आतां म्हणून डीड दे डाय ते मेले की पता केलं केदाळा आमी सांगता वयर भितरान मेळ्ळे एक्चुअली दे डीड नॉट डाय इंस्टंटली मरण एंटर जालें ओके द डेथ एंटर्ड एडम एंड ही 900 years he lived देवाचो संबंध तुटलो की वय the glory he lost but God graciously reached out to him देव कृपे वरवीं ताका ताणें रीच आउट केलें खंय आसा याद हांव म्हणटा that is God's grace Adam is hiding आदाम भियान बसला God reaches out with his grace restoration process थंय स्टार्ट जाता देवाच्या कृपेचें काम आमी निरंतर ती परमेश्वरान पळयता देव कशें ताच्या कृपे वरवीं काम करीत गेलो म्हणून even when the flood came it was the grace of God देवाच्या कृपे वरवीं देवान ते फ्लड दिले पडले to protect the race through which savior would come देवाचो भरवसो सोडवणदार धाडचे खातीर देवान तशें केलें म्हणून कळटा अब्राहमा कडेन दिसलें देवाच्या कृपे वरवीं 99 years म्हूण ताणें ताका भुरगीं दिवंक कित्याक I was wondering Adam why did he not get Isaac at the age of 45 50 when was he first called 70 okay केदाळा ताका अब्राहमाक आपयलें कुठले दिये आलेले अब्राहमाक 99 जायचे साराक 90 जायचे आनी मेळना म्हणून कळाचे आनी ताणें एक मिस्टेक केलें आनी इस्माईल जल्मले आनी ताचे उपरांत देवान ताच्या कृपेचें काम केलें द प्लॅन ऑफ गॉड द पर्पज ऑफ गॉड द प्रोसेस इन विच इट टेक्स टू फुलफिल दॅट प्लॅन विचित्र जावन आसा तें कृपेचें काम तो करीत वेता and all through the Bible we will see God working न असल्यान तेच वयलो कृपा आनी सत हण्णायलो पळयता John chapter 1 the glory was expressed ताची महिमा ती प्रगट जाली ताच्या कृपे मुखांतर आनी सता मुखांतर आनी जो हांव सांगता आमी ती पळयली we saw it the glory परमेश्वरान महिमा मोईचे पळोवंक आशात मोई व्यक्ती महिमा दाखयता आसतना देवान कशें दाखयलें Lord God, gracious, loving, good God, forgiving. It's pura bore point in that judgment no dakona. Of course he told those who hate me, them tanka wo dureshita karo. मुझे आशीर्वाद 10,000 बिल्डिंग पर्यंत God is always a gracious God. Judgment is last resort. Why the judgment punishment comes? Because people reject the grace of God. देवाची कृपा देवाचे मोग देवाची दया देवाचे फेथफुलनेस गुडनेस कोण निराकार करतात तांकां मात्र ती शिक्षा येता सो एनीबडी सिटिंग हियर हू हैव एक्सपीरियन्स द ग्रेस ऑफ गॉड हांगा बसली आमी हर एक देवाची कृपा देवाचो मोग देवाचे बरेपण तुमी अनुभव केले ऑलवेज बी थँकफुल टू गॉड देवा केदाळा आमी अर्थ दिता आनी चड कृपा ती म्हणजे ती वळो दिसोवया आनी तुका हांवें आनी चड समजून काडल्यो तुझे रेवलेशन म्हाका मेळचे खातीर तूं म्हाका सलय त्या प्रमाणे आशा म्हणटा ती पळयता हांव देवाची प्रसन्नता म्हयजेक जाय आसली देखून सांगलें तुजी कृपा दिल्या म्हणटाय दया दाखयला म्हणटाय फेवर दिला म्हणटाय तूं म्हजे सांगता ये म्हण आनी देव सांगता हांव येता There is the grace of God. God could have destroyed Israel there itself. तें बंगाराचें वासरू करून देवा विरोध ताणें पाप केल्ले ते जाणा देवान ताच्या कृपेन म्हयजे सांगता वचून करून निर्धार केलो आनी वी सी द ग्रेट स्टोरी ऑफ इस्रायल नियमशास्त्र देवान दिल्लें तें कृपे वरवीं but the conditions were there blessing and curses were there they were not for salvation पहिले तू पळयला नियमशास्त्र देवान दिलें सर्वसाम दिवंक न्ही इस्रायल लोकांक जियोवंक एक विधान ताणें दिल्लें प्लॅन nation of Israel how they should be different from other people God had promised savior right from the beginning प्रारंभ बतावन देवान सोडवणदाराक जेजू क्रिस्ताक इस्रायल लोकांक बसयलो आनी तसो आमी पळयता परमेश्वरान बसें तो नो वचलो स्टार्ट द नियम सुद्दां हांव सेकंड लास्ट टाइम वी सॉ दैट इन बिटवीन वी सॉ अबाउट द ग्रेस ऑफ गॉड रिगार्डिंग द डिवाइन एक्सचेंज ऑफ द क्रॉस कुर्सार ताणें केल्लें तें एक एक्सचेंज दॅट द वर्क ऑफ ग्रेस तें देवाच्या कृपेचें काम जावन आसा 9 पॉयंट्स वी स्टडी तें उडाला करून जालें ती कृपा आमचें तें काम करीत आसतना
देव आमच्या ते काम करीत असताना ती कृपा उणें जायना. इट इन्क्रीजेस. देखून जो आमचो वाजेल मागीर पळयता हांव ग्रेस अपॉन ग्रेस म्हणून सकाळीं आमी आयकलें नवी कृपा म्हणून नवी आमकां आमी अनुभव करता. फॉर गॉड इट इज कॉन्स्टंट सप्लाय. कृपा म्हणटा आसतना देवान कंटिन्युअसली आमकां तें ताचें बरेंपण, ताचें गुडनेस, ताचें आशिर्वाद, ताचें कृपेचें काम दया सोर दिवचें जावन आसा. ताचो मोग, ताचो संतोष, ताचें समाधान सगळें तो कंटिन्युअसली दिवन आसता 24/7. सुखेत हांव कशें किरणां उजवाड येता की तशेंच देवान आमचें येत आसता. आनी देवाच्या प्रसन्नतेक तशेंच वी एंटर हिज प्रेझन्स then God entering into ours. आमी जेन्ना देव येता म्हणून I agree. Just because we experience it that way, we say God came down. God has already come. He said, rend the heavens and come down. Isaiah 61:10. पण जेजू येताना सर्ग ओपन करून आयलो. जेजू थंय बाप्तिस्म जाताना सर्ग ओपन जालो. वयच्यान तो देवान आयलो आनी म्हणालो हो तुजो मुगाचो पुत्र हाचे थंय हांव मानवालो. Then Jesus lived with the power of the Holy Spirit. जेजू मेलो उपरांत निकेतल्या उपरांत पुनरुत्थान जाल्या उपरांत 40 days he was there and he said to his disciples. ताच्या उपरांत जेजू वयच्यान येता आसतना परतून सर्ग ओपन करतो गेलो. सर्ग आतां ओपन आसा सगळे वयर देवाच्या लोकां वयर. He is always open. We don't have to say rent the heavens and come Lord. He is present. We are not experiencing. केदार तूं आराधना करता एक्सपीरियंस करता you feel oh yes come. He was already there. माथ्याच्या मनान बरयलां तुम्ही एकांत आसतना how do you pray? Go into a secret place. You go to a secret place. Matthew 6 घरा वचून Messiah. Does God say call me? Or what does it say? देवाची उतर कितें सांगता? त्या secret place तो आसा. He who is in the secret place, he is already there. You are going there. आमी ताचे देवाचे जावन आसा. Every time I think about this meditation always. देवा हांव आराधना करता तुका बघता एक वेळा कितें बघना. कितें आपल्याक तूं आराधना करतना म्हज्या लागीं येताय. एक वेळा म्हज्या लागीं नाय तूं. तुजे कामांत आसाय, तुज्या बिझनसांत आसाय, तुज्या घरच्या कामांत आसाय, तुजी दिसलें चिंताय. म्हजी प्रसन्नता तूं अनुभव करिना. Whenever you go in prayer to God's presence, you feel like God is here. It is your problem, your awakening. His supply is constantly on us. ताची सप्लाय म्हणटा कितें ताचे कृपा केदार आसा. यांचं आमचं नव्या सालाचें काम लास्ट टायम हांवें पळयलें यिर्मयाह बुकांत 32 and 31. It's a sustaining grace of God. देवाची कृपा तुका केदार आहे सस्टेन करता. उडीशी पडलो तुका कापाडलो देव रखपी ह्या वागले ते नव्या सालाचें एस्पेक्ट्स म्हणटा आमी ते संत पूर आसा. देव म्हणटा हांव तुका नवें काळीज दिसता. यिर्मयाह 32 I will give one heart to you. एक काळीज तुमकां दितलो सगळें हांव तुमच्या काळजांत दिता हांव बरें येतलो. हांव तुमचो बाप जावन आसतलो तूं म्हजी भुरगीं जावन आसतलें. That's the intimacy that he has already called us to. ताणें त्या एका intimate relationship ताणें आपयलो. And then he says, I will put my fear in you. तुमचे भितर हांव म्हजी भिरांत घालतलो so that you will not go away from me. How much God wants to chain us to himself. देव आमकां आतांचे ती बांदून धरून कितले बेसाडटा. हांवें केलां ताणें करीत आसा. That's our problem. आमची समस्या कितें? The idiot box. What we say, our soul, our mind. In our spirit, born again people are like him. आमच्या आत्म्यान जो born again जाले आमी ताचे बरें दिसा समजावपाक उतर सांगता. आमचो आत्मा देवाचो आत्मा एक जाला. 1 John 4:17. As he is so are we in this world. Our mind has to be renewed. आमची मोद renew जावंक जाय ह्या उतरा प्रमाणे. Our mind has to agree with what is God is saying. Our mind has to come to synchronization with God's word. देवाच्या उतरा प्रकार आमची माइंड एक जावंक जाय, अलाइन करूंक जाय. What Spirit says, I'll say yes. What Spirit says, I agree with. When you do that, you feel that in your heart, in your mind. तुझ्या मोतीत तुझ्या दुकान बघ जाता आणि बैला मनशाने ते काम करता आणि तुका सगळे एक धांवन येता येतो. I come running म्हणून सॉंग आसलें. निदान नाही धांवन येता तेराळा तुका तशें तुझ्या मोतीत ते काम करीत आसता. देवाची कृपा वरती जावन आसा. And most of the verses you see in the New Testament केदार देवाचे उतर वाचतना कळटा आमकां. Especially the epistles. देव तुझे ते करता म्हणून जस्ट एज फिलिपियन्स 2:13 देव तुझे ती आशा करता देव ताची बरी कशी तुझे ते करता म्हणून तशेंच उरली वचनां मस्त आसा. इट्स गॉड हू इज डुइंग गॉड इज डुइंग म्हणून आनी ती वचनां आमी बरोबर काडूंक जाय आनी ध्यान करूंक जाय. Whenever think what God is doing, what is my response? As already the word has come,
मग यांनी सांगले बरे आम्ही लास्ट सांगले बरे यांनी सांगले लॉर्ड डू इट ॲज यू आर सेइंग तुम्ही सांगले प्रमाणे म्हजे तेंचा आमच्या हांव तुका ओपन दिता I give you consent or permission. That word permission sometimes you may not like it, but Lord, I want it to happen in my life. तुझ्या जिवितात तेंचा हांव कोण देवा परमिशन दिव. We can think like that, but God wants your will. तुझी खुशी देवा आशा आसा. God expects you always to receive from Him. ताचे नांव आमी घेवंक जाय. देखून आमकां आमचें तें कितें आसलें तें ताणें आमकां दिल्लें आसा. There is nothing that we have that we did not receive from Him. ताचे नांव घेनातलें कितेंच आमचें तें ना. 1 Corinthians 4:7 बरोबर आसा. There was fight in Corinthian church. Corinthian church कितें हाडलें? सगळें हाडलें. Boasting was there. Then what Paul is telling, 1 Corinthians 4:7, why are you doing all this? What do you have which you did not receive? Tell me one thing that you have which you did not receive. तुझे ते कितेंय देवान दिनले कितें म्हणी आसा गी? कोंकणीन सुद्दां ट्रान्सलेट करून हेरांता म्हणून आसा. But in English it's very clear. 1 Corinthians 4:7. Who makes you differ from another? And what has thou? Why are you putting Old English always? You put KJV, NKJV. I don't know if boys like that. What thou didst not receive. No, you received it. Why do you then glory as if you did not receive it? In other words, सगळं तुझे ते असले देवानं दिल्लें जावन आसा. देवान दिनातलें कितेंच तुझे दिना. ते भरपूर कित्याक? Even our secular life, घरा विशयन जावं कुटुंबा विशयन जावं सगळ्या संधी विशयन देवान कृपा दिवन ते आमकां दिल्ले वरवीं आमी आसा देखून पावल काळान सांगता हांव कितें जावन आसा ते देवाच्या कृपे वरवीं जावन आसा. असं म्हणटा 15 what I am in Christ, what I do in Christ, whatever is happening through me, it is because of the grace of God. देवाच्या कृपे वरवीं आनी ती कृपा सगळ्यांक वळटा. सगळ्या तेजी काम करीत आसा. आमी आज जाणा जाय की ह्या कृपेच्या दिसांनी आमी आसता आसतना देव आमचें तें काम करीत आसता आसतना येस माय सरेंडर्ड लायफ एंड द लॉर्ड मोल्ड एंड यूज मोर एंड मोर ताचे कसो तो चड आनी चड यूज करून दी देवाच्या उतरांत तें सस्टेनिंग ग्रेस सुद्दां आनी मुखार पडोवन जाल्यार देव आमचें तें काम करता म्हणून सांगता आसतना आमी पळयता 2 Thessalonians chapter 3 अंदर 3 to 5 वर्सां बुक ऑफ 2 Thessalonians chapter 3 verse 3 to 5. Thessalonians chapter 3. सोमी सदांच म्हटलं सांगितलं सोमी सदांच विश्वास दोष प्रबोधी करतो आणि बड्याच्या मता संपटण्याची सदा आम्ही तुमका परमेला तेच परी तुम्ही करता आणि पुढेही करतेल्या म्हणून तुमचे विचार दुनियातही आमका पातेली असतात. देवाच्या मोगा आणि ख्रिस्ताच्या पुस्तिकाय विचार तुम्ही शिक्षा तुम्ही तुमची माणसा उजवाडा. कसली वाचता तुम्ही ध्यान करताना बरोबर पडलं. Make a list of all the verses which says what God is doing for you or in you. तुझे ते God देव कितें करता. देव तुझे ते कितें करीत आसा त्या विशयी लिस्ट करी. And you will find it very wonderful. To experience God working in your life much greater. Third and third देव तुझे ते काम करते नु पळयता. मस्त पडी आमी म्हणटा आमी करीचे. When you put the burden on yourself, there is a struggle, failure, sadness, disappointment. When आमी करीचे म्हणून प्रयत्न केल्यार आमी सोडवता. Even holiness, obedience, everything. You will fail when you try in your strength. Or I have to do म्हणजे मनोभाव असल्यार you also say पळय कुटुंब करता देव कुटुंब करता म्हणून हांवें करीचे म्हणल्यार त्या एका मनोभावान पडल्यार we will never measure up to what God wants to do. We will always reach that level. आमी त्या एका लेवलाक पावता केदार आमी समजता की देव म्हणजे ते काम करता कित्याक तो विश्वासी. Chapter 3 verse 3 says पूर्ण सोमी सदांच said God is faithful. Again he is faithful. आमी आयले but in always faithful. I love you Lord. तुझो मोग करता तू केदार कितें जावन आसा विश्वास. Think about the faithfulness of God. Meditate for a whole day. So much strength you will receive. तुका तितले बोड येता देखून मुखार बरयला सोमी सदांच विश्वासी सदांच. Underline Lord is faithful always. Okay.
And तुमकां तो कितें दितलो? ही त्याची कृपा. He will give you strength. He will establish you. तुमकां तो काय करतलो? Establish करतलो. Christ करतलो. He will establish you. पोटाच्या हाताक सांभाळनाशे तुमकां. See, God is keeping me. Say to him always. देव म्हाका राखता. देव म्हाका राखता म्हणून सांगांगे. घराच्या धड्याक सांगांगे. Why are you worried about the children? God is keeping me. God is keeping my child. देव म्हज्या भुरग्याक राखता. म्हज्या कुटुंबाक राखता. म्हाका राखता. God is faithful. He gives me strength, establishes me. He keeps me from evil. म्हाका तो बटंतलो राखतलो. तो राखता. This is a confession we continuously make. Continuously आमी ते कन्फेशन करून जाय देवाचें उतर. तो म्हज्या खातीर कितें करता ते सांगूंक जाय आनी त्या उतरा प्रमाणे मागणी करूंक जाय. Never say keep me Lord. Never say establish me Lord. Strong, make me strong Lord. Lord is making you strong and say Lord thank you for making me strong. Lord I thank you you are establishing me. Lord I thank you keeping me from evil. Let the protection of thine continue in my life. मुझे जीवित निरंतर कर सुनिया कर वसो. तो करता है करीत है तो करता. This is what Paul is saying to Thessalonian believers. एक गुड पेचे काम थे ताणे करचे काम आसा. वर्सभर म्हणटा आमी तुमकां फरमायला तेच पळय तुमी करतात आनी फुडेंय करतात पण तुमच्या विशयान सोम्यातय आमकां द कॉन्फिडन्स ऑफ पास्टर पॉल about the church of Thessalonians. We have confidence in everyone sitting here. Pastor is saying, Pastor Paul is saying about Thessalonian believers. In the Lord, touching you that you both do and will do the things which we command you. आमी कितें तुमकां सांगता, आमी कितें तुमकां टिचिंग दिता, कितें तुमकां इंस्ट्रक्शन दिता, तुमी करतात म्हणून म्हाका कंटिन्यू आसा. Not one or two, everyone. हर एकलो. Hallelujah. If you believe, say hallelujah. Don't say you believe, amen. करता म्हणून म्हाका विश्वास आसा. Paul was such a pastor or apostle. आनी ताची संपूर्णता सभे खातीर हर एक मिनिस्ट्री ताका ताणें ओपून दिलें. He says, I pour out myself for this, for the people. देवाच्या लोकां खातीर हांव म्हाका ओपसून दिता. I die daily म्हणटा तो कित्याक पासून तुमच्या पासून हांव मरता म्हणल्यार कित्याक कश्टान हांव अनुभव करूंक हांव तयार आसा म्हणून तो सांगता. आनी वर्स 5 देवाच्या मोगा आनी क्रिस्ताच्या सृश्टिके विशयी तुमी शिकच्याक सोमेसर तुमची काळजां कोण उजवाडो Holy Spirit, पवित्र आत्मा. Lord direct your hearts into the love of God. Lord directing your heart to His love. स्वामी तुमची काळजां ताच्या मोगातय भरून दी, डायरेक्ट करून दी. Priorities. I thank you Lord for you will direct my heart to love you. देवा तू म्हाका दिता सोम्या कित्याक तू म्हजे काळेज तुजो मोग करून तू म्हाका चलयता, उजवाड दिता. To love you, the patience and the waiting for Christ. The patience, the सृष्टिकाय कितें आसा. सृष्टिकाय विशयी तू शिक्षा तू तुमचे काळेज This is what I like. It is God working in us. If you realize that, think about that and pray about it. Life gets transformed very easily. Transformation grace म्हणटा आमी बदलावण्याची कृपा. तुमचे जिवीत बदलावण करची कृपा तुमकां आपोआप मेळटा. पयलीं करता. Because we confess the word of God. देवाचें उतर त्या प्रमाणे आमी confess करता. And so जुदाच्या पुस्तकाकडे जाऊन the book of Jude chapter 1 verse 24. To him who is able to keep one of them from falling, from stumbling, and present you faultless, blameless before the presence of His glory with exceeding joy. कोणाचा तो संतोष परत्य संतोषान सोम्या तशें आमचें तें संतोष. Faultless जावन, blameless जावन, कोणान अशें राखोवंक सोमी शकता. What is my job? Yes, Lord, I want it to happen in my life. I don't want to fall into sin.
म्हाका पात्रांव पळोवंक नाका, तुजी कृपा म्हाका बळ दिवन दी. म्हाका तूं ब्लेमलेस जावन फॉल्टलेस जावन देवा म्हाका प्रेजेंट करूंक हांव म्हाका वचून दिता, तूं तें म्हणजे तें कर. In the presence of His glory, with exceeding God. These verses are so powerful. ही वचनां तुम्ही ध्यान करता तुमची सकत वाढतं तुमचं. आणि त्या वेळेला तुमका साथ जाता क्रिश्चन लाईफ, क्रिस्तियन जीवनचे नॅचरल जाऊन येतात ते. Naturally you will be able to live the life of Christ. आणि लास्ट टाइम I sang Ephesians 5 and I felt to meditating on that. I think that only we will see. Ephesians chapter 5 verse 26 and 27 speaks about the church as the beautiful bride. Okay. पवित्र सभा एक ब्राइड सॉन्ग. Okay, let us. पवित्र सभा की बोली व दुसरे बसलेले ऐकून असताना पवित्र आणि कथावीर जाऊन जात आणि महिमेत बसलेली एकाणी आपल्या जाऊनच्या क्रिस्तांच्या उच्चाराने मुद्रानं पूर्ण शुद्ध केले आणि पवित्र केले आणि त्याने आपल्या स्तुतीला ओपन दिलं. त्याने आपल्या स्तुतीला ओपन दिलो. कोणाला ओपन दिलो? समुद्रात गाजर जाताना कोण ओपन देता? ओकले कोण ओपन देता? ओकले सभापती. This is my bride. Here it says Jesus Himself offers, presents Himself. Glorious church, not having spot or wrinkle. Tibo ani Mary nastan. Kite Tibo ani Mary bana. Or any such thing. There shall be no spot. There shall be no less. Kite उने आसन जो त्या सभेत only He can do it. Only देव ते करू शकता. पवित्र आत्मा ते करू शकता. येशू ते करू शकता. Now if you think in a marriage, ओकले कसं नेट येतात आणि कोण नेट येतात? सडनच येतात. You want to look beautiful, isn't it? देवाची एनॉलॉजी तशीच जाऊन आसा. येशूची सभेची एनॉलॉजी. You want the church to look beautiful. Church to look without spot or wrinkle. Spot and wrinkles. The prize at the price is better. Prize at the car better than very better. And the men's at the. मतलब सत्य तर जाने को तो मौका जाता पर मेरा. Okay. And also, specifically, we don't want to see wrinkles on our face, so let's do face makeup. No use, it is temporary. Because this body is not a permanent body. Okay, eat good or permanent good. You are going to get a glorious body, there will be no wrinkle or no spot. You know we go to Devasana, Evoyasana, very physical body I am talking about. But about the church, Devaga Ovazali Sabha. The God's church, the bride of Christ, has to be spotless, has to be without wrinkle. एक एक ऊंड नहीं आ सकता, ऊंड आ सकता. एक कितने हैं? हाँ, गत आ सकता है. गत नहीं आ सकता. It should be perfect bride of Christ. Jerusalem उठा है in the book of Revelation. Now the point is this: who is making it? How it can be done? What is my part? Whose part कितने हैं? Have the water of the washing in my life constantly. देवाचा उधर, they constantly मको wash करो. He washes it with that word. अच्छा उधर मको अंदर तो cleanse कर. उसके रक्ता मको अंदर तो चाटना मको. And He will present Himself that glorious church. त्या सभी का देता है तक रूप सुंदर. You always think about that. And in Revelation book आले तो ना chapter 19 and पढ़ना क्या है का? जरा विषय. सरकार जाऊँगा तो क्या? The bride of Christ has made herself ready with the white linen. दोवें वस्तुरों बांधोरती शुद्ध जगह तैयार जगह. कितने दामों से दोवें वस्तुरों? The righteous acts of the saints on Berlin. Revelation chapter 19 अंदर कितने Berlin तक चेनी तेज़े. Amen. देवाचा लोकाचे सगुणी. जो सगुणी करणं देवाच्या लोकांचे मिळतं राहतात त्याचे तो म्हणते येतात. तुम्ही म्हणजे हाताचे काम, यू आर माय मास्टरपीस. त्या बऱ्या कामात तुम्ही वाळाचे बनावे तुमका बाच्या दिल्ली उलटाची सो त्या बरे कामात चलच्या.
So all of us will have the white robes given by God. Of course, the change your code is on us, and also the second kind of did amchate. And the body kama ek second down there is something else. I don't understand everything fully about the good works. हम चेकित के प्रमाणे आसा हम चेक बरी काम करून पण पकाने दिन चीज आमसा वरची समस्या आणि ते तो एक सेकंड ना करेल पळे तो but let us remember that God is preparing his bride. देव जेजंतु अपना लेतो ओपन दिन को ती तयार करसा देखो करेला आयजाया 61 टाइम हम प्रत्येक दिवस संतोष ना आयजाया 61 टाइम कसे संतोष ना माका ताणे नेट आयला कोणा बरी ओके बरी नेट आयला म्हणटा आयजाया 61 टाइम with the robe of righteousness and with the garment of praise and the garment of salvation. त्या एका नीतीच्या वस्त्राने वाचवेच्या वस्त्राने ताणे माका नेट आयला तारणाच्या वस्त्राने वाचवे तारण से okay, joyful in God, for he has clothed me with the garment of salvation and covered me with the robe of righteousness. As a bridegroom decks himself with ornament, बस एक नवरो अपना आपलं सुंदर येता त्याप्रमाणे, and as a bride adorns herself with the jewels. जसे आमका सगळीकडे लागून जाता तसे तुझो रचना तुझ्याकडे लागून जाता आणि जसे नवरो आपल्या आपले ते संतोषता तसे तुझो देव तुझे ते संतोषता. Amen. त्या प्रसादांच्या नावाचं काही वाचा. It's very nice to come familiar with this. Many years I couldn't प्रसादांच्या but think about it. How much God rejoices over you. Same Japanese authority. How much God is happy to do. ते बोलला जरमेच्या बुकांत लास्ट वाचले. God is joyful to do good for you. तुका बरे करून देव संतोष पावता म्हणतात. देव संतोष पावता आमचं ते बरे करून. And what are we doing? God, we thank you. Do it all. म्हणजे त्याने जाऊ समया म्हणजे ते करे तो वर्ष समया देखून आमकां देवाची कृपा मेळ्ळी. देव आमच्या निगलचे काम ते मुखार बसोवंक ते आमच्या फळ दिवचे कसो ते जावचे कसो असे देवाच्या शेतान काम जात असताना देवाचे उतर सांगता Song of Solomon chapter 2 verse 15 there are little foxes. Little foxes try to spoil your vineyard of relationship with Jesus. As bridegroom and bride, तो bridegroom आणि bride संगत असले त्या एका शेतात vineyard Song of Solomon 2:15 and the little foxes trying to spoil the vineyard. आमच्याकडे कोल्या धरा रक्त्या कोल्या धरा आमच्या दाखवल्याने ते डेस्पॉट करतात कित्याक आमचे दाखवले फुलल्यात आमचे दाखवले फुलल्यात जेजू आणि हांव जावन फुलोन आसा संतोषान आसा म्हणजे ते फळां येवन आसतात पूण there are little foxes. What are those little foxes? You identify yourself, you will know what are those. ते धाकटे कोले कोण म्हणून तुम्ही आयडेंटिफाय करून बारी सुलभ कोयतात बघा कोणी I will not tell you what it is and you get angry with me. Okay, there are little foxes in every one of our lives disturbing this love relationship with the Lord. ख्रिस्त संगत असल्या त्या मोगाच्या संबंधात अडकळ करून ते लहान कोले असतात. Little foxes spoil the vineyard. Kick them out. तांकां तुम्ही काय करून जाय काय करून जाय तांकां धरून जाय. Catch them. Whoever they are, say, Lord, I don't want my vineyard to be spoiled by these small foxes, small things. Papa, pinche te dagte sangati asat म्हणजे ते मला डिस्टर्ब करू नको and सोडसो ना take a decision and it will become very easy because you are not doing it alone. The Spirit of God is showing you and Holy Spirit is helping you to do it. कोई तर माणूस कांदे करू नको तू परिता बोल देता आणि तुम्ही करून तो वेदना and ते करत असताना तुम्ही काही येऊचा नाही देवाच्या कृपे सिंहासनावर करायचं देवाची कृपा सिंहासन the grace throne that is always available for us आमका केदाळाई किती आसा देवाच्या कृपेचे सिंहासन आसा when we worship we say build your throne तुझे स्तोत्र सिंहासनावर कट्टू म्हणून सांगता Lord you build your throne in our praises what is that throne ते throne किती जाऊन आसा कृपेचे throne जाऊन आसा do you understand that it is the throne of grace that is built whenever we worship even otherwise the throne is there the throne of सदांच आसा देवाचे कृपेचे throne come near come running to the throne of grace that you may find help Hebrews chapter 4 verse 14 to 15 is there and there is a high priest at the right hand of the Father in heaven
इंटरसीडिंग फॉर अस. आमचे खातीर काय करता? विनंती करता. केलें ना? Always. Remember that. Always is interceding for me and for you. You know why? कित्याक करता सगळे? कित्याक? आमचे मोल घेतलें. आमचे हर एकल्याचें मोल घेतलें. What is your price before God? तितलें मोल दिवन तुमकां घेतलें मागीर how can you lose you? Such a price he paid, तितलें व्हडलें मोल दिवन देवान जेजून आमकां मोला घेतलें मागीर. This precious jewel, he says, you are a jewel. You know, God calls it jewels, God calls it gems. Okay. Okay, for these precious jewels, for these precious people, Jesus is praying day and night. 1 John 2:1. Advocate before the Father. देवाच्या मुखार, बापाच्या मुखार एकलो वाद करचो आमचे पासून, that we may not lose. तो केदाळे देवा मुखार accusation येताना, सैतानाचे accusation येताना तुका protect करून तो things नास. So he says, come to the throne of grace always. केदाळे देवाच्या कृपेशिवाय मुखार तू ये म्हणून. Especially when we are in weakness. आम्ही शिकले नाही, मुझे असकत खेळच्या वेळार, मुझे असकत खेळच्या वेळार, in my weakness, म्हाका आलेले कृपा. Do you receive that grace in your weakness? You must receive. आमकां ती कृपा जाय. कसरत काय असताना धावण्याच्या त्याच्या कृपे मुखार. Every temptation we can overcome when we come to the throne of grace, because the Bible says Jesus went through the same thing. जेजून त्याच रीतीने का temptation pass केला. So God gives grace in our problems, in our suffering. आमच्या कष्टांत तो आमकां कितें दिता? कृपा दिता. देखील पावलान सांगलें सेकंड कोरिंथियन 12 देवा कडेन मागलें सेकंड कोरिंथियन 12 verse 9 10 आसा की म्हाका एक अडखळ आसा तूं काड म्हण देवान धडयली ताका कळीत नासलें बट देवान सांगलें तुका बळ हांव दिता म्हज्या कृपे मुखार. Then Paul says I am strong even though I am weak. हांव वीक असल्यार आसता तशें हांव कितें जावन आसा? Let that be your experience. That experience आमचें जावन आसा. देवा म्हाका केन्ना weakness बघता की म्हाका तूं बळ दिता. I don't think any of us will suffer like Paul. None of us are proud like him. We don't have so much revelation. आमकां पावला प्रमाणे revelation दिवना कळ्ळे म्हणून देवान वरुना. None of us are in that position. Our problems are from the world. आमच्यात तो problem over me. What we do because of our actions. Maybe we wrong. We weak. वस्तुस्थिती आम्ही सोडून गेल्यावर मी आमच्या चुकीवर मी आमकां भोगूंक मेळटा. But that time you come running to the grace of God. देवाच्या कृपेशिवाय मुखार धांवून ये. थंयसर तुका सतत दिता पळयता. God will give you what? Strength. तुका सतत दिता. तुका तो बळ दिता जेन्ना आमी ते बळ घेता म्हणून पळयता. So let your hearts be established on the grace of God. Every book under chapter 13 verse 9 version. The book of Hebrews chapter 13 verse 9. Let your hearts be established. तुमची काळजां देवाच्या कृपेवयर कितें जावं न्ही भद्र आसता दितना बरयलां. Hebrews chapter 13 verse 9. विविध आणि विचित्र शिकवण्या म्हणून आडवटे बोलतात. आमच्या क्रिस्तियानांनी आम्ही कृपेन पिरावचे बरे. Amen. विधी नियमाप्रमाणे भेटिल्ल्या कारणांनी पिरावचे नाही. कित्याक तशें कर सेवल्यांनी कांयच उपकारक ना. आमचे अंतस्करण आमी कृपेन पिरावचे बरे. For it is good thing that the heart be established with grace of God. देवाच्या कृपेन तुमचे काळीज बरे आसा. हेर संगतीने नाही. And when it is there, you will be able to stand. You will be able to overcome. तुमकां सतत साठी वाढता overcome करूंक. जेजू तुमच्या सतत मागणी करीत आसा. He is a faithful high priest. हे बरयलां. जेजू faithful. विश्वासी महायाजक जावन तुमच्या पासून तो मागणी करीत आसा. तुमच्या पासून तो सदां येत उलोवंक आसता देवाक. कशें आसता आमी धैर्यीक जावन आमी धैर्य घेया. आज देव आमकां खंडिसावन ताच्या कृपे मुखार बळवंत करून आमकां तो चलयतलो. खंडिसावन आमच्या तिथी कृपा करतली. सेकंड तिमोथी चॅप्टर 1 हें वचन पळया. chapter 2. Second Timothy chapter 2 verse 1. Second Timothy book under 2 under. Amen. तू मुझा पुत्र. My son
be strong in the grace that is in Christ Jesus. Actually, at that point of time, Paul was very old. Paul was primarily, and Timothy was struggling in the ministry. Timothy कहता है सेवन काल तक रहे, 15 He was a young man, struggling, problems, and Paul is encouraging him. तर Paul तक encouragement देता, किती म्हणा मुझे पता, ख्रिस्त जेजूचा एक वडाला सात्या कृपेवर मी गोळा दीक्षा आणि एकामेकाला संबंध आहे गोळा दीक्षा कृपेवर आणि कृपेवर गोळा दीक्षा जाताना ते मुखार भरेला पूर्ण करू शकतो. As a young man, you will be able to overcome. Ever सुद्धा हम तुका overcome करून सकत त्याचे काम येता येते. You can never do without His grace flowing to you. त्याची कृपा वाढल्याशिवाय आम्ही करू शकत. आणि पातकावे जैत पवित्र जाऊन जीवन जैत कृपेदान मेळटा पडेल. Then Hebrews मुखांतर chapter 12 and 28 29 verse. Hebrews chapter 12 28 29. तर आलोक जायनाचे राज्य आमकां मेळ्ळा गेलो देवाक आमी रणनी जाल्या. ते विरांतीन आनी मानान ताका मानता तशी उपकार स्तुती आमी करूया. कित्याक आमचो देव एक भस्म सत्ताचो म्हणून 28 Therefore, since we are receiving a kingdom that cannot be shaken, let us have place by which we may serve God acceptably, in reverence and all dignity. 28 and 29 moment translation mistake असा. आमकां एक मुखार मेळचे राज अगनातले राज मेळटा देखून आमकां देव कृपा दिवं. देवाची कृपा आमकां आसूं दी. whereby we may serve God acceptably with reverence and fear. भियान आनी देव विरांतीन आनी ताका गौरवान देवाची मानान देवाची सेवा करया. कित्या तो आमकां कृपा. आनी verse 29 देव कितें जावन आसा बस खूपच सोपो. God is a consuming fire in the Old Testament and New Testament, but we have grace to enter that fire. We put on Christ and go. God never changes. That day, Hebrews chapter 12, full verse there on Mount Zion and Mount Sinai. I think last time I shared about it. Okay, Mount Sinai, आम्ही Mount Zion ते आयल्या आणि कृपेच्या शिवासन करायला देव तसं बस कसं all consuming fire. We used to sing many years ago. This is my heart's desire, all consuming fire. This is my heart's desire, and love you dearly, dearly love. There come a lot of new songs and miss the old ones. Some of the old ones are very nice. Okay. All consuming fire is gone. देव सगळं बस कसं कोण तो मुझो मोगासो आमच्या लगी येऊ शकता. आज त्याने म्हाका कृपा लायल्या आणि त्या कृपेवर मी हांव कशें जियेता पवित्र जावन जियेता. देवाचे पवित्र प्रमाणे जायना. कृपा तुका बोलता पवित्र जावन जियो. Maybe next time I'll explain how we can live a holy life because of the grace of God. Without grace we cannot live holy. पवित्र जावन जियेचे जाल्यार देवाची कृपा आमकां चड गरजेची जावन आसा. म्हळ्यार ताची बोल तें पळता म्हण पळयता. And all the young people and old people, everyone together, let's receive grace and become strong, so that we may be able to live a worthy life. आणि आपल्या ते जीवित वर्थ जाऊन त्या वर्ती ताका समर्पित जाल्लें तें जीवित जीवन तो आमकां पुरो. Especially in the कश्टाच्या वेळार तो आमकां करता. Very nice song, yeah. There's another in the fire, okay? So there is fire. आमी कश्टांनी वयता आसतना उज्यांतून व्हडल्या प्रमाणात वयता आसतना ते सगळो आसा ताची कृपा. उदकान वयता आसतना तो थंयसर आसा. होल्डिंग बॅक द सीस और ती उदक तुमकां बुडे येतले बरें तुमकां सांबाळूंक तो तुमचे संगत आसा. तुमची बावट धडलनातले बरें सांबाळूंक तो तुमचे संगत आसा. उज्याचो अनुभव जावन ह्या सफरिंगान तुमी वयता आसतना तुमकां प्रोटेक्ट करूंक तो कृपेचो देव तुमचे संगत आसा. मागणी करया पयलो आमकां आस्मो करूंक ताच्या कृपेच्या आशिर्वाद करात येयली करावी आनी ताचो कृपे शिवासन करावी. आणि किती असलं काय आमच्या देव असल्या रीतीने गोपसुंदर. Give all your weaknesses to Him. Shattered dreams or whatever weakness that is troubling you, give to Him. ताका आमी दिवया. We may find grace and help in the time of our need. आमच्या कष्टाच्या वेळार आकाताच्या वेळार आमकां ताची दया आनी ताची कृपा तो बोलत आसता. तो आमचे कसो मागणी करीत आसा पापाच्या उजव्या पासून. आज पवित्र जावन जियो सक्सेसफुली जियो ताच्या खातीर समर्पित जाल्लें जिवीत जियो तसो आमच्या ते काम करीत आसा. लेट्स गिविंग all our problems to Him. आमची समस्या किती असले ताका आमी वचून देवाक
If anything is bothering you this morning, खंयचेय तुका आज अडखळ तुज्या मदीं आसत जाल्यार, खंयचोय बुडो पागल तुका अडखळ करता जाल्यार, खंयचेय कोले foxes, little foxes तुमचे मुख नाका मोड ते शेत पाड करूंक अपेक्षित जाल्यार ते नाका वचूं. Remove that and come boldly to the throne of grace and receive the strength. ताचे तावन ते strength ही सगळ्यात ताच्यातून आमी घेवया. Everyone receive that strength. He is there in the fire, He is there in the waters, holding back the sea, and He is by my side to take me through. म्हाका मुखार बोलूंक तो म्हज्या संगत तो आसा. देवा हांव तुका करीता, म्हज्या तें काम जावंक पळयता तूं म्हज्या तें व्हरतें काम कर, तुजी कृपा म्हज्या तें वाडल्या. तूं कितें सांगताय की म्हजे विशयी म्हज्या तें काम करता, म्हजें तें जावन दी म्हणटा ताका आमी वचून या मुलाचें बाग खंडीसान तें करतलो. पळयता तूं आमकां तें सकत दिता. Every temptation you will give strength to overcome. तिमोथी सांगलें बरें. जेजू क्रिस्त तें आसा तें हांव एका कृपेवर मी तूं बळवंत जा तुका सांग. Let your hearts be established on grace. देवाच्या कृपेवर आमचे काळीज बंदर आसूं दे आनी ती कृपा पवित्र जावन जीव कुमो करतली. बापा आमी तुका घालता भगत ह्या सगळ्यांच्या वेळार आमी सगळ्या तुज्या मुखार आसून कृपेशी वचून मुखार येवन तें फावो केल्या कसो तुका आज तुज्या उतरांत आमी पळोवंक तें सतत साद केलां तुजें उतर तुज्या आत्म्या मुखार ती आमकां बळान दिलां तुका आमी अर्पण पळय कशें तें कृपेशी वचून तें आमकां मुखार आसा. कशें तूं आज सभा तूं पवित्र आनी नितळ करताय ती कोकरी नासतना बाबा तूं आमचें तें काम करताय, तूं आमचें तें बदलावण हाडताय. बाबा तूं सुद्दां एक पसवण्याचो देव जावन तूं विश्वासी देव जावन तें आमचें तें करीत आसाय. सो मी तुज्या मोगात तें येवंक तूं आमकां तें साथ करताय, तूं आमकां व्हरताय तुका आमी बाबा ह्या वेळार मागता हर एकल्यान सुद्दां तुज्या बोळान तूं दर्श जेजू क्रिस्त ती आसले त्या कृपेवर सुद्दां हर एकलो आमी परिवर्तन जावन तुज्या त्या सरकाचें जावच्या तूं आमकां सल्ले म्हणून मागता सुद्दां बाबा तें तुजी खुशी कितें आसा की आमचें तें करच्याक तूं अपेक्षीत आसा ती आमचें तें जावचें पसून मागता आसा. बाबा तुका अर्पण तूं करताय तुका आत्म्याचें बोळ आमकां हर एकल्यान तें आसा त्या जेजू ती आसता तें बोळ आमचें तें काम करून दिसता. मी वोगोगता तुज्या मुखांत सगळें आमी जैतवंत जावन मुखार वचून आमकां तूं सोड घाली ना तुका अर्पण सदांच तुज्या कृपेशी वचून आमचे खातीर ओपन आसा तुका अर्पण बापाच्या उज्या बसून आमचे खातीर विनंती करताय तुका अर्पण सगळ्यां त्या तुज्या मागण्या वरवीं त्या तुज्या विनंती वरवीं सगळ्यां आमकां तूं भद्र दवरताय तुका अर्पण ह्या खोट्या संवसारांत कळपाच्या संवसारांत सगळ्यां आमकां तूं राखतलो म्हणून तुज्या उतरां पळय बाबा हर एकल्यान तूं आमकां राखताय अर्पण ह्या वेळार आमची सभा पवित्र जावन शुद्ध जावन जी बोवांनी बरी नासतना आसतली बाबा तुकाच ती आत्मून दिली जावची पसून बाबा आमी मागता आनी तूं करताय तुका आमी अर्गां ह्या वेळा पसून तुका अर्गां तुज्या उतरांक उलयले पसून तुका अर्गां आसूं हें उतर आमी सोडिना पसून परतून तें धर्म घेवंक आमकां तूं म्हाका हर एक भितर तुजें तें पवित्र जावन आसा बोडाचें जावन आसा रेमा जावन तुमी तूं आमकां फावो करता आनी आत्मान प्रेरण केलें तें जिवे उतर आमकां जिवीत बांदून साद करून आसा फळे अगदी साथ करून दिसून बाबा तुका अर्गां करता तुका वगड सुद्दां वेळा पसून तुका अर्गां मागणें आयकल्या पसून तुका अर्गां बळवंत केल्या पसून तुका अर्गां तुका वगड सुद्दां हांव करता मागता जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नांवान आमेन आमेन. आमच्या सगळ्या दिवसाची कृपा देव क्रिस्त मोग आनी पवित्र तुजो एकवट आमचे सगळ्या आनी तशेंच देवाच्या लोकां मदें आतां आनी सदां काळ आसूं आमेन.